नेत्रावळी गोंयांतलो एक सोबीत आनी सैमाचो आशिर्वाद लाभिल्लो गांव. फकत दृश्टिकोनाचे सोबीतकायेक लागून न्हय तर शेतकी मुळा खातीरूय वळखतात. शेतां, भाजीपालो आनी फळांच्या अर्थवेवस्थेक लागून पाठीचो कोंडो जावन रावला. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायाची उतरां. तरणाट्यांनी ही संद घेवची आनी गोंयच्या शेतकी क्षेत्रांत योगदान दिवचें. तशें केलें जाल्यार नेत्रावळी क्रांती जावं येता, फळदेसायान सांगलें. शेतकारांक आनीक आदार दिवपा खातीर आनी थळाव्या शेतकामांक चालना दिवपा खातीर शेतकी खात्यान नांगरणी आनी शेतांतल्या कामांत मदत करपा खातीर आधुनीक शेती उपकरणां दिल्यात. शेतकऱ्यांचो भार उणो करप आनी चड कार्यक्षम शेतकी पद्दतीक चालना दिवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आशिल्ल्याचें सुभाष फळदेसायान सांगलें. आमी आसात ते बानवाडा नेत्रावळी हो एक असो सुंदर असो शेतकऱ्यांचो गांव ज्या जाग्याचेर आमचे मिल्क प्रोडक्शन आनी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस आसा ते हायेस्ट इन दी स्टेट. आनी ह्या गांवांत भितर आयज एक मॅकॅनिकल फार्मिंग म्हाका दिसता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो एक बरो उपक्रम आयज एग्रीकल्चर अधिकारी हांगा घेवन आयिल्ले आसात. आनीक हांव अपील करता आमच्या जायते शेतकरी आयज सभोवतणी आमचे पळयतात की नवे नवे जे शेती भितर प्रयोग आसात ते आमी सफल करपाक जाय. म्हणूनच आमच्या युथांक प्रोत्साहन जावपाक जाय. युथांनी नवे जे मॅकॅनिकल आमचे एग्रीकल्चर शेती करपाचे प्रयोग आसात ते करपाक जाय. सुरवातेक आमकां तें डिफिकल्ट दिसता, मशीन चलोवपाक सारकें कळना, तातूंत भितर प्रिसिजन नासता. पूण हळूहळू हे यंत्र जेन्ना तुमी वापरपाक लागतले तेन्ना म्हाका दिसता की आतां आमी एकाच थोडेशा मिनटां भितर एक बानी आमी हे सगळें पेरून जाल्लें आसा. म्हणजे आमची रोप लावप जाल्लें आसा. आमी जे मॅन्युअली म्हाका दिसता की ह्या मशिनाचेर हे जे मशीन आसा ते म्हाका दिसता की एक वरा भितर आमकां सादारण ते 4000 म्हणजे 1 एकर जमनीक जर आमकां लेबर घालपाचे आसा जाल्यार 100 लेबर लागतले. पूण ह्या मशिनान ते 1 वरा भितर जाता. आनी हे जे प्लांटर आसात एक बरें बी पयलीं काडून घेतात आनी तें बी आसा तें निरोगी आसता. म्हणजे ताका सगळे तरेचे जे कितें जाय पडटा म्हणजेच परत तें बी बरें युनिफॉर्म ताची वाड जाता. आनीक ताका जे कितें म्हणजे पेस्टिसायड्स आसतले किंवा बाकीचे ताका वायट जावपाक जायना म्हणून ही रोप आसा ती बरी तरी लागून येता. आयज हे कर्जत हे बी आमी आज ह्या शेतीन भितर लायतात. नेत्रावळीच्या फार्मरां भितर एक नवी उमेद येवपाक जाय. जरी तरी आमी मार्जिनल फार्मर जाले म्हणजेच आमचे जे लँड होल्डिंग आसा ते बारीक बारीक कुडके आसात, बानयो आसात, पूण तरी आसतना हाचे शिवाय आनी एक धाकटें मशीन हाडलेलें आसा. तें मशीन आमचे सारक्या कडेन कोपऱ्यान पसून वचून ते पेरणी करपाक शकता. इतके सुंदर हे उपक्रम हांव अभिनंदन करता आमचे शेती खात्याचे डायरेक्टर बाब संदीप फळदेसाय आनीक आमचे शेतकी अधिकारी हांगा जे आयिल्ले आसात तांणी हो उपक्रम आयज पयले फावटी नेत्रावळी गांवांत भितर राबयल्लो आसा.